Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. कोरोनाच्यो केशी गांवागांवांनी पातळत आसात. गांवच्या गांवांनी लोक पुकपुकला. पंचायत पालिका पावंड्यार नगरसेवक पंच गांव लॉकडावन करून दुकानां बंद करूंक लागल्यात. कांय कडेन दुकानांक ठरावीक वेळ थारायला. दुयेंती सापडटा त्या वाठारांत सॅनिटायझेशन. कोरोनाचो हॉटस्पॉट आशिल्ल्या वास्कोतले परिस्थितीचो थंयचे वेवस्थेचो दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान नियाळ घेतलो. नहीं नहीं, अभी कंटेनमेंट जोन का सिचुएशन नहीं है अभी कहीं पे, ठीक है, things are under control. But checking वगैरह बढ़ाया जाएगा, वो हम कर रहे हैं हर एरिया में. We are increasing testing, ठीक है, so that we get to know at all cases come up, we get to know. धार बांदोड्या पणसुल्या 2 केशी. वास्को ड्युटेर आशिल्ल्या कामरखंड दाबाच्या एका पुलिसाकूय कोरोना बादलो. असोल्डा आनीक 2 केशी, तांची लिंक कुडतरी. आनी आमच्या पंचायतीन आयज आमी तांचे सगळे वाठार, तांच्या शेजारीचो वाठार आनी मेन मेन नाके आहात ते सॅनिटायज केल्ले आसात. आनी आमी असोल्डा पंचायत आमी 3 दीस आतां 3 ते 4 दीस आमी लॉकडावन दवरले आसा. साळ दिवचले कोरोना पेशंट मेळ्ळो. मामलेदारान वचून थंयचे परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. Right now, situation is under control since it is just an isolated case. One isolated case we have encountered, as only one person has been tested positive. So, आमी आता first contacts पळय ताजे आसा ताजे swab testing करतले आनी मागीर तांचे रिपोर्ट कशे येता त्या प्रमाणे आमी फुडले स्टेप घेतले. जे कोण त्या संपर्कात तेंच्यांनी आपूण ह्या टेस्टिंग सेंटरार येवन येवन आपली टेस्ट करून घेवची, ती ज्या ज्या हितून प्रत्येकाक प्रत्येकाक बरें पडटलें. साखळे कोरोनाच्यो केशी. नवो नगराध्यक्ष म्हणटा कांयच भिवपाची गरज ना. साखळेकारांनी कांयच भिवपाची गरज ना, कित्याक तेजेर आमी लक्ष दिवन आसा. तेजेर आमी आमचे चीफ ऑफिसर म्हणा किंवा आमचे इवन मुख्यमंत्री सारके ह्या घडामोडीचेर लक्ष दिवन आसा. हणजुणे वॉर्ड मोल्ले कॉलनीत कोरोनाचो दुयेंती मेळ्ळा. थंय लोकांची स्वॅब टेस्ट घेतल्या. आमी आतां सील करचे ना. आमच्या एमएलएने आमकां सांगूंक ना की तुमी सील करा आनी कितें करा, तशें कांय सांगूंक ना तेणी. पूण तरी आसतना सुद्दां आमी तेज्या रिफरन्सा म्हणजे तो जे कितें सांगता तेजेर आमी रावन आमी आमचे सारके आमी डिस्टन्स सोशल डिस्टन्स दवरून काम करतले. वाळपय म्हावशे कोरोना दुयेंती सापडलो. तो वाळपय हॉस्पिटलांत गेल्लो. पॉझिटिव्ह पेशंट येवन गेला म्हूण कळटनाच हॉस्पिटल सॅनिटायज. आनी तेन्ना पॉझिटिव्ह म्हणटात हांवें इनिशिएटीव घेतली की तांचे क्लोज कॉन्टॅक्ट ट्रेस करपाक, क्लोज कॉन्टॅक्ट ट्रेस बी केले. काँग्रेस म्हणटा सरकार कोरोना कंट्रोल करूंक फेल. आदी सीएम लोकांक भिवू नाका म्हणटालो, आतां म्हणटा कोरोना बरोबर दीस काडूंक शिकात. सरकारान खंय दिमी मारली. परत परत ते म्हणना कालच्यान ताणें भिवपाची कांयच गरज ना हें बंद केलें. हो मंत्र ताणें आतां सोडला आनी ताणें आतां दुसरो मंत्र धरला. आतां आमकां कोविडाच्या बरोबर जगपाचें आसा. म्हणजे तो कितें सांगता आतां, कोवीड आमकां आतां बरोबर लायफ लॉंग आमी दवरपाचें, कोविडा बरोबर जगपाक शिकात म्हणून लोकांक सांगता. इतले मजगती कोरोनाक लागून मरण आयिल्ल्या 2 दुयेंतींची कूड ईएसआय कोवीड हॉस्पिटलांत 2 दीस उरिल्ली. बुधवारा सांजे गुप्तताय पाळून सरकारी यंत्रणेन फोंड्या वाठारांत एका मसण भुंयेंत तांचे कुडींचेर निमाणे संस्कार केले. कोरोनान मरण आयिल्ल्यान ह्या दोगांच्याय कुटुंबाक निमाणे संस्कार चुकले. Bureau report, Prudent.